বাবনলো আমি তিনশি ষাট আনি পাঁচ আমি ফিরগুজেছি বর্ষা হ্যা বর্ষাক স্থাপনেছি বর্ষা সমরমতাত আনি ওডলি আমাকে কুশলকাই ও বাবার্থ আমাদের পূর্বজানি আমাকে দিলো আনি ওস বাবার্থান আমি বাড়লাম আনি নিমতান ही एक आत्मीक कार्यावळ आमी घडोवन हाडल्या ती म्हणल्यार दिसपटी एक एक फामिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फामिलीक हो नियाळ करपाक आनीक हे भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाच्या उतरा बरोबर जिवीत नसरूंक तर ह्या तिनशी साठ आनी पांच वर्सांची तुमकां पुलीस वाटेर पुरबी आनी तिनशी साठ आनी पांच दिसांची यात्रा आमी करूया देवाच्या उतराच्या उसपडान तुमकां सगळ्यांक एक बरे यात्रे यात्रा आवडता आयचें वाचप आमी केरीत भाशेन मातेवाचे शुभतमान एकोणीस पोड हातल्यान आमकां मेळटा एक ते बारा आनी हे लग्ना मोडणा विशीं आमकां शिकवण हें वाचप दिता हें उलोवन सोंपल्या उपरांत जेजू गालिलया सोडून गेलो आनी जोर्दाना पोतोडी जुदयाच्या प्रांतांत आयलो पुष्कळ लोक ताच्या फाटल्यान गेलो आनी थंय ताणें ताका बरें केलें फरिजेव ताजेशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक ताणें विचारलें कसले कामाक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता ताणें असो जबाब दिलो तर औरंबाग जावन रोस्तारान ताका दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें त्या पासून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपल्या पोतिनीक एकठवतलो आनी दोगांय एक जातली म्हूण तुमी वाचूंक ना म्हणटो स्त्री आतां दोगांनूय पूण एकूच देखून देवान जोडला ते मनशान दोशी करूं नाय ताणें ताका विचारलें तो लग्न मोडण्याचे पुत्र दिवन मोजेसान बायलेक सोडून लावंक जाल्यार तें कितें ताणें जाप दिली तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचे देखून मोजेसान तुमच्या पुतिनीक सोडून दिवंक तुमकां रावच्या तरी पूण औरंबागतान अशें न्हय आसलें तर हांव तुमकां सांगता कोणूच आपले पोतिनीक सोडून दिवत कामचाराचे एकूच कारण बारावन आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो परतवार करता चिसांनी ताका म्हणलें बायले तांणी गोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना उदीक रावल्यार बरें पूण ताणें ताका अशी जाप दिली हें उतर मानून घेवंक सगळ्यांच्यान जायना मगर देव देणें मेळ्ळां ताच्यानूच आवयच्या कुसव्यान तावन इजडे जल्मलेले आसात आनी मनशांनी केल्ले इजडे आसात तर सुर्गीच्या राजाक लागून आपणाकूच इजडे करून घेतले आसात मानून घेवंक जाता ताणें हें मानून घेवचें देवाचें उतरें आमचो विशय जावन आसा देवान जोडलां ते मनशान दोशी करू न्हय मोगाल इश्टानो आयज जेजू आमकां लग्नीक जिविता वयर शिकवण दिता आयज लग्नीक जिवीत एक चालतो संबंद कसो जावन उरला नव्यान आमी जेजू कितें म्हणूंक सोदता तें पळोवया एक दादलो आनी बायल आयचें वाचप म्हणटा औरंबाग थावन देव बापान हें योजिलें आनी आदाव आनी एवे वरवीं घडोवन हाडलें लग्न संस्कारा वरवीं एक दादलो आनी बायल देवा मुखार एक हो संबंद देवान पवित्र करून दवरला भावा भयणीनो आमकां केन्नाय समाजांत अशें पळोवंक मेळटा समाजांत उठ्ठले प्रश्न बंद करूंक एक चलो वो चली लग्न जाता पूण हो संबंद एक चालतो संबंद जावन उरता तातूंत देवाक जागो ना लग्नीक जिवीत एक संस्कार आयज जेजू म्हणटा देवान जोडलां ते मनशान दोशी करू न्हय इश्टानो
आमकां दिसता फकत रगताचे संबंद मोडलाचे. जेजूचे नोदरेन पळयल्यार एक गोव बायल जावन आसा देवाची पवित्र रचना. देव थंय वसता. ह्या पासत पवी सोबा दुबावा विरेत लग्नाक एक संस्कार म्हूण नेमता. असलो संबंद आमी तोडूंक कोण काय? आयज समाजांत कितलेच जोडे ल्हान वस्तूंक लागून दोशी जावंक सोदतात. असले विचार मनांत येताना आमकां पवित्र आत्म्याची गरज. जाणें हो संबंद रोचला तोच तो राखून दवरतलो. क्रिस्ती लग्नीक जिवीत. दर एक लग्नीक जोडो देवाची एक नवी रचना. आपल्या मोगान ताणें तांकां एक केल्यांत. क्रिस्ती तोरिकेंत हें लग्नीक जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां दर दिसा देवाची गरज. दर दिसा एकवटून मागणें करूंक गरज. ना जाल्यार फूट पडूंक वेळ लागना. इश्टानो, एक क्रिस्ती गोव बायल क्रिस्तान जियेतात. तांच्या संबंदान फकत तीं दोगांच न्हय पूण देवूय आसता. अशें केल्यार आवगळ वेळ जिवितान येता तेन्ना आमचे लागीं झुजूंक बळ ना तेन्ना जेजू आमचो आदार जाता. आमचें लग्नीक जिवीत मोगान आनी उर्बेन जेजू सांगाता जियोंक आयज बॉल मागुया. मोगाळ बापा, पवीस नाना वरवीं आमकां पवीस सोबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव. ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. बागिवो जुवां बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव. तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय. ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमचीं पावलां चलून व्हर. आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारान जियोंक, कुटुंबांत, समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी. खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे ओदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय. हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो संगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोनीन आनी देखीन आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मागतांव किदें भाशेन पाशाव लोबो ताचे पोतीन जेनी आनी भुरगीं क्रायस्लर आनी मलायका तांचेर देवाचो आशिर्वाद. म्हणजे भाशेन जेजू आयज कुटुंबाची शिकवण आमकां दिता. ह्या पाशांच्या कुटुंबान सदांच कृतज्ञ असलेले संबंद आसूंक आनीक मोगान आनी एकवटान ताचें कुटुंब आसूंक ताची पासत मागूया. आनी आमचे कुटुंबा पासत मागूया जेजूची शिकवण लग्न मोडण्याची सदांच एकामेकाक विश्वासीपणान रावूंक. सर्वेस्पूर तुमचे सभे आसूं. सोपदा देव बापूच आनी पोगदात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.